Alright, rapid fire round with आमचो प्रिन्स जेकब. तयार आसा? येस. पयलो प्रश्न, तूं गोरेता? म्हाका खबर ना, पूण बायल केन्ना सांगता गोरेता आयलो. ओके, पुर्तुगेज. कितें गोरोपाचें कारण कितें? कांसार जावन आयलो जाल्यार गोरेता मनीस. ना जाल्यार ना? ना. ओके, पुर्तुगेजींतल्यान एक उतर म्हूण. कम इस्ता इस्ता भाव. कोंबो पयलो वा कोंबी? कोंबो पयलो आसतलो. आसतलो? हय. ओके. ना जाल्यार कोंबी येयली न्हू. ओके, कितल्या वरांची न्हीद तुका चड गरजेची? म्हाका न्हू 2 वरां पासून न्हीद मेळ्ळ्यार पुरो, फ्रेश. ओके, देवाक एक प्रश्न विचारतो दिसलो जाल्यार तूं कितें विचारतलो आसलो? देवाक हांव विचारतलो, सायबा, तुवें म्हाका इतलो भाग्यवंत, इतलो सुफळ, म्हणचो इतलो सक्सेस जावं पासून हांवें तुका कितें करचें आसलें. ओके, दिमी मोडी नासतना तुवें पांयाच्या बोटांक हात तेकोवंक जाता? दिमी मोडी नासतना? हय, बँड करनासतना. सद्या जायना. ओके. पयलीं जाताली. क्यू अल्फाबेटान सुरू जाल्लें एक उतर वो कोणाचेंय नांव सांग. क्यू. क्वीन. ओके, कसलो कार्ड तुज्या चोडा आवडीचो? गीम, थोंडी, पावस? तोंडी. एक वस्तूचेर कितलेय पयशे मोडल्यार तुका केन्नाच दूख जावची ना? टॅलंट. ओके, तुजो लिपून आसलेलो गूण खंयचो जो लोकांक खबर ना? लोक म्हणटात हांव रागेस्त दिसता, सिरियस दिसता, पूण लोकांक खबर ना हांव कितलो मोगाळ तो. ओके, तूं फोन कसो आन्सर करता? हातीन घेता आनी हालो म्हणटा. भुरग्यापणार खंयचो कार्टून कॅरेक्टर तुजो आवडीचो जाल्लो? म्हजो टॉम एंड जेरी. ओके, कसलें पुस्तक बरोवचें आसलें जाल्यार तूं खंयचो बरयतलो? कसलें पुस्तक बरोवंक जाय जाल्यार तूं खंयचें बरयतलो आनी खंयच्या टॉपिकाचेर बरयतलो? एक्टर कसो आसचो. आयच्या काळांत बूथ संवसारांत आसा हें तूं स्वता मानता? हांवें केन्ना पळोवंक ना, पूण आसा म्हणटात न्हू, आसतलें घडये. तुज्या माय पायक तूं कितलो भियेतालो? म्हजे पाय म्हणटा म्हजो चडसो तारवार आसतालो. मांयक हांव भियेतालो. म्हाका उगडास आसा, एक दीस हांवें एक वायट उतर म्हटलेलें, मांयन मिरसांगेचो पिठो म्हज्या आख्ख्या तोंडाक घांसलेलो आनी मागीर 2-3 वरां पासून रडत रडत आसलो. तेन्ना सावन तें उतर म्हणपाचें सोडलेलें. Right, okay, well played Prince बाब. फुडें कॅनी बाब, तयार आसा? येस. एक कसलें उतर तूं सदांच व्हडल्यान म्हणटा? सायबा तूं पाव. तुज्या तोंडार सदांच आसलेलें एक फनी एक्सप्रेशन खंयचें जेन्ना तूं कॉमेडी करता तेन्ना पालकार? चलता, पण आतां कितें म्हळ्यार, आरे तितयो आयक. ओके, एक वर्स्ट थिंग जें तुका घडलां जेन्ना तूं पालकार कॉमेडीर कोत्तालो पळय तेन्ना? घडोंक ना. एक बरो एडवायस जो दुसऱ्या कॉमेडियन कडसून तुका मेवला आयज पासून? पंच, कॉमेडी करता सो पंच सांबाळ. तुज्या कॉमेडी करियरान तुवें व्हडांतलें व्हडलें रिस्क कसलें घेतलां? रिस्क? घेवंक ना. ओके, अशी खंयची वस्त आसा जांकां कोणूच भियेना पूण तूं भियेता? कांय ना. कोणाकूच भियेना? कोणा बी ना. भियेना. ऑलरायट, ओके, तुवें आयज पासून ऑन the spot कितें केलां? ना तशें. ओके, तुका ह्या वेळार म्हाका बसलेलें आसा तेन्ना हांसोंक जाता? ना. एकल्यान जायना. ओके, ऑलरायट, तुजें फेशियल एक्सप्रेशनान जायतीं जाणां आवडटा जाल्यार आज आमकां तुजें एक फनी तोंड करून दाखय. कसलें करता तूं ते आयब्रो वयर काडटा पळय तें? रायट, ओके, तुजो वर्स्ट हेअर कट खंयचो आसलो? वर्स्ट हेअर कट म्हण न्हू, पूण म्हाका एक रेस्ट्रिक्शन आहा मुगे कामा कडेन. सो हो hair cut. Okay, right, okay, एक कांतार जें तुका बिलकूल आवडना, अशें खंयचें कांतार आसा जें तुका आयकोंक लायक ना? ना ना ना. ओके, तुवें पालकार आयज पासून कसली फोट मारल्या? रायट, ओके, नो कमेंट्स. तुका एक बाथरूम सॉंग कसलें जें तूं बाथरुमान न्हाता आसतना कांतार बा कोत्ता केन्नाय तोंडार आहा? ना. ना. ओके, कसली वस्त तुज्या लागच्यान चड सांडटा? पयशे. पयशे, पयशे. Right, okay, well played, yeah. Right.